बर्थडेक एक विशीस करता आणि तांकां येणारे काळ जे तेंचे इच्छा आसा ती पूर्ण जावून मागता। गोवा काँग्रेस कमिटीक आनी आमचे गोंयकारांक एक तेणें बरो न्याय दिवचो आनी एक जे गोंया एक भूत चल्लां त्या भुताक खंय तरी पयस करचें हें हांव देवा कडेन मागतां। स्पेशली आमचे कार्यामळा मारूक आनी प्लस आमचो श्रीकृष्ण आयज योगायोगान त्यांचो आयज बर्थडे आसा आनी अशें आसा की आमची पुर्वितान सुद्दां सांगलां की 9 नंबर आसा तो गणपतीचो नंबर आनी तो खंय तरी विघ्न व्हरता आनी म्हाका दिसता खंय तरी आयज संपूर्ण गोंयाक एक बरो प्रेजिडेंट दिला आनी ते सिंगल डिजिटा भितर 9 नंबर म्हणटा तो व्हडलो आनी तो गणपतीचो आनी ताका कोण केन्ना हरोवपाक शकना, आयुश्यान केन्ना हरोवपाक शकना। योगायोगान आयज म्हादेवाचोय दीस तेन्ना तेजो आयज खरें तरी बरे दिसाक आनी सावड्ड्या शिगमोय बीन म्हळ्यार येणार काळ हो सगळे गोंया जें पळय नरकासूर येयला ते नरकासुराक वध अमित सराच्या हातीन जातलें आनी काँग्रेसीचो सरकार अमित सराच्या लिडरशिपी अंडर जातलो आनी ताका कोण मुखार डिफीट करपाक शकना। खूब प्रयत्न जाले अमित सराक हरोवपाचे तेन्ना आयज पर्यंत अमित सर ठामपणान देवाच्या आशिर्वादान आनी लोकांच्या आशिर्वादान अमित सर आयज ठामपणे काँग्रेस पक्षा बरोबर आसा आनी सगळे हँडल करून घेता आनी संपूर्ण लोकांनी ताका लिडर म्हणून एक्सेप्ट केला। कार्यकर्त्यांनी ताका लिडर म्हणटा थोडे वयर सकयल जावन कितें कितें चालू आसा रणनिती चालू आसा पूण जेन्ना लोक ताका लिडर म्हणटात तेन्ना तोच खरो लिडर आसता। जेन्ना लोकां खातीर जेन्ना लिडर भायर सरता तेन्ना लोकांनी लिडर म्हणपाक जायो ताकाच म्हणटा लिडर म्हणून आयज ठामपणान आमी तेजे बरोबर आसात। आनी सावड्डे मतदारसंघाची हिस्ट्री अशी आसा की सावड्डे मतदारसंघ एक आमदार सारको मेळना। एक येयल्लो तो मोठो फायनान्सर येयल्लो आनी आतां येयले ते एकमेकाक सद्या अंडरस्टँड जायना, एकमेका भितर झगडी करतात आनी लोकांची इश्यू सॉल्व करपाक पावनात। गेल्ले 2017 गणेश गांवकाराक लोकांनी वाट दाखयल्ली तशीच आतां गणेश गांवकर तर हेजे मुखार तर सुदारना, आपल्याली मिस्टेक तर मान्य करून घेयना जाल्यार ताका म्हाका दिसता राजकारणा पासून पयस न्हू आनी खंय पयस व्हरता तो हांव सांगूंक शकना की हांव दुधसागराच्याक व्हडलो न्हू। जेन्ना दुधसागरा तेणें पळय GP एसोसिएशनाक पळय कितें केल्लें ताका एक रिजल्ट येयला आनी तेज्यान मोठो रिजल्ट जाय जाल्यार तेणें लोकांनी बरोबर रावपाक नाका अशें हांव मागतां। कित्याक देवाच्याक व्हडले आमी न्हू, आमी कोणाक हें करपाक शकनात हो असो जातलो तसो जातलो की देवूच ताका रिजल्ट दितलो आनी सावड्डे मतदारसंघाची जनता ताका रिजल्ट दितली। इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 सोंपयतां। थँक्यू।